हांव दिवाडी आसा आनी दिवाडी ही म्हाजे फाटल्यान जी दिश्टी पडटा स्ट्रक्चर बारीकशें हें खूब ओल्ड स्ट्रक्चर आसा. इट्स अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. कारण हें ऑलमोस्ट 50-100 वर्सां पयलींचें स्ट्रक्चर. हाका म्हणटा दवर्णे. आनी हें दवर्णे गोंयान भितर सगळ्या गांवाच्या शिमेचेर तुमकां मेळटली. त्या टायमाचेर म्हणजे 50 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं गाडयो नाशिल्ल्यो. तेन्ना लोक चडशें सामान आशिल्लें तें माथ्यार मारून व्हरताले, बाजारांत वताले, गांवांत हाडटाले. आतां हें दवर्ण्याचें लोकेशन पळया. हें दवर्णे आसा दिवाडीचो, म्हाज्या लेफ्टाक आसा दिवाडी गांव आनी रायटाक आसा दिवाडीची तेन्ना व्हडें आशिल्लें. आनी ही वाट पन्हाळ्या कडच्यान गांवांत वचपाचो वाट आनी त्या मदोबद हें दवर्णें आसा. तेन्ना हें सामान ह्या दवर्ण्याचेर वयर अशें दवरून, जसो आमी खोटलो दवरला तसो वयर दवरून ते लोक थोडे वेळ बसताले आनी उपरांत मातशें रेस्ट घेवन 5-10 मिनटां रेस्ट घेवन परत वताले.